उत्पल परिकरा मीडिया नमस्कार सगळ्यांक येवकार हांव चड उलयना आमी पणजेकार ह्या बॅनरा सकल एक युनायटेड पणजेंतले वेगळे वेगळे तांचे पॉलिटिकल एफिलिएशन कितें आसूं मागीर पणजे खातीर एक कितें बरें फुडें विजन घेवन पणजेचे विशय कावन्सील कॉर्पोरेशनान मांडपा खातीर तांचे बरोबर घेवन सगळ्यांक पॅनल म्हणून म्युनिसिपॅलिटी म्हणजे कॉर्पोरेशनाच्या इलेक्शनान फुडें वचपाक तो प्लॅन केला ते ह्या पॅनला खातीर आमी फुडें वतले. म्हज्या बरोबर हांगा आदले मेयर सुरेश बाब आसा, आदली मेयर वैदेताई आसा, आमचे कावन्सिलर मिलिंद बाब आसा, दत्तप्रसाद आसा. हे सगळे तशें म्हटल्यार सुरेश बाब, वैदेताई, मिलिंद हे सगळे म्हज्या पेक्षा खूब सिनियर. हांवूच हांगा सगळ्यांत ज्युनियर आसा. आमच्या पॅनलान सिनियर लोकूय आसतले आनी थोडे यंग ज्युनियर लोकूय आसा. जे एक्चुअल ते कंटेस्ट करतले पळय कॅन्डिडेट तातूंत ज्युनियर लोकूय आसा, सिनियर लोकूय आसा. पण ते पॅनल लोकांचो सपोर्ट येतलो हाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी ते विशय पणजेचे जे सगळे पॉलिसी रिलेटेड विशय आसा ते फ्रिली मांडटले. एक गेली 5 वर्सां किंवा अनेक वर्सां कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी पणजे हांगा पळयल्यार काय कावन्सिलर सुद्दां तांकां फ्रिली आपलें मत मांडपाचें म्हाका दिसना तेन्ना प्रयत्न जाला. तो एक खंय तरी चेंज करपा खातीर एक लोकां कडेन डायलॉग जो पयलीं तुमी पळयला म्हणजे सुरेश बाब म्हजे वडील MLA बी आसतना ते विरुद्ध हातूंतय आसताले पण एक कॉन्स्टंट डायलॉग आसतालो. तो कॉन्स्टंट डायलॉग पणजेन कितें तरी बरें जावपा खातीर आसतालो. अशें ना की आयडियोलॉजिकली किंवा मतांनी सगळीच कडेन 10 पैकी 10 एग्रीमेंट आसता. पण हांव एक बेसीक फंडामेंटल प्रश्न घेवन फुडें आयला की बाबूश मोन्सेरात आनी तांणी हांगा मेयर म्हणून आपल्या पुताक आमचेर मारला ताका डिफीट करप आनी एक बरें ऑप्शन दिवप इतलोच एक फंडामेंटल प्रश्न आसा. आनी म्हणून वेगळे वेगळे वेरियस पॉलिटिकल एफिलिएशन आसले तरी सुद्दां कॉर्पोरेशन इलेक्शन एक इंडिपेंडंट तांचे फोरम आसा. तातूंत पॉलिटिकल पार्टीचे सिम्बॉल ना, काय पॉलिटिकल एफिलिएशन आसूंक जाय अशी रिक्वायरमेंट ना. आनी दॅट इज द प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी जी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनानूय आसा. पॉलिटिकल पार्टीच आसूंक जाय अशें ना. सो ती जेन्ना आमकां अधिकार मेळटा प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी एक्सरसायज करपाक तेन्ना त्या फॉर्मान आमी सगळ्यांक घेवन वेगळ्या वेगळ्या पार्टींतले सुद्दां लोकांक घेवन फुडें आयले. 1-2 कडेन अशेय काही कॅन्डिडेट आसतले ते मे बी आमच्या पॅनलार नासत किंवा आमच्या पार्टीचे किंवा अशें एफिलिएशन नासत, खंयच्या दुसऱ्याच पार्टी बरोबर एफिलिएशन तांचें आसूं शकता. पण हांव फंडामेंटल प्रश्न विचारता जो पणजेकारूय तांकां कळटलें, पणजेकार खूब हुशार आसा की तो कॅन्डिडेट बाबुशान दिल्ल्या कॅन्डिडेटा पेक्षा पणजे खातीर बरो आसतलो काय ना. This is the only fundamental question I am asking because the forum is of independent individuals, corporation election. So होच मुद्दो घेवन हांव फुडें आयला. म्हज्या बरोबर मिलिंद बाब आसा, ताणें म्हज्या बाबा बरोबर खूब काम केलां BJPन रावन. पण आज टेक्निकली तो काँग्रेसीन आसा पण म्हाका ताचें काम खबर आसा. म्हणून तशेय व्यक्ती आसा म्हाका बरोबर. कित्याक म्हाका पणजे खातीर बरे लोक जाय आनी म्हणून हांव चड उलयना. हांगा म्हज्या पेक्षा सिनियर लोक आसा तांकां म्हाका दिसता चड ते आपले व्ह्यूज एक्सप्रेस करतले इतले म्हणून हांव सद्या रावता. हांव सुरेश बाबाक कितें तांकां तांचे व्ह्यूज एक्सप्रेस करता. हांव म्हाजे मिडिया भावांक आनी भयणीक सगळ्यांक हांव वेलकम करता.
एक वर्सांक आतां जालें की म्हाजे मिडिया भाव आनी भयण म्हणटा स्टुडंट फुटता तूं ओगी कित्याक आसा कित्याक उलयना आमी 3 जाण एक वर्सा प्लॅनिंग करताले उलयल्यार मागीर आमी प्लॅनिंग फेल जाता म्हणून सायलन्स म्हणून आमी ओगी रावन हे सगळे आयज घडोवन हाडला दिस इज नॉन पॉलिटिकल पॅनल and we can assure you that all the political parties of Goa will back this panel. It will be a 1-to-1 fight which never happened in the past. I am confident that the people of Panjim, under the leadership of Utpal Bab, Datta Prasad, myself, Vaidi, Minin and all others, they will wholeheartedly support us. They were suffering for last 5 years, silently suffering. Pollution of Panjim has gone from bad to worse. Children are suffering, pregnant women are suffering. Milk which is supplied is bad, fish which is supplied is bad, water which is being drunk by all of us is not that good. Therefore, I appeal to the people of Panjim, trust us, give us your support, and we will do wonders. You know, when I was the mayor, though late Mr. Manohar Parrikar, my personal good friend, we might have differences in every political party because I was in Congress, he was heading the BJP. But inside we were always good friends. He wanted that during my mayorship, the building of CCP should come. But unfortunately, he went to Delhi with the defense minister. So things got stuck. But we can assure you that the municipal building will be built by us top class. So therefore I appeal to all my friends, Goan friends throughout Goa who have got a friends and relations in Panji to tell them to support our panel. Thank you. Thank you.